Rosary Parish Veterans Sporting Club of Kawli. फादर आज्ञाला तुमचे मॅच ऑफिसर्स आमचो रोजरी पॅरिश वेटरन्स हाजे नांव माथेऱ्या खाल आमी हो टोर्नामेंट ऑर्गनायज केल्लो. टोर्नामेंट सुमार 16 टिमी पार्टिसिपेट जाल्ल्यो आनी आज फायनलाक वास्को आनी कालंगूट ह्या टिमींनी खेळून वास्कोन जैत मेळयलें. आमी तांकां परबी आमची आनी आमकां व्हडली उमेद वेटरन्सांक की हे पिरायेर हे भाशेन ऑर्गनायज करून ही पिरायेच्या खेळगड्यांक तांकां थोडे फावटी गांवांत इतलीं वर्सां खेळ्ळ्या उपरांत मान ना तांकां असले माचयेर हाडून तांकां खेळोवपाक आनी तांकां उर्बा दिवपाक आमची व्हड उमेद हाडली. तीच आमी साकार करूंक वावुरल्या ह्या टोर्नामेंटा वरवीं. हो आमचो चवथो टोर्नामेंट. आयज आमचो चवथे रोजरी पॅरिश वेटरन्स टोर्नामेंटाचे फायनलचो शेवटाचो खेळ जाल्लो आसा आनी तितून खेळल्यात कालंगूट वेटरन्स आनी वास्को वेटरन्स. वास्को वेटरन्सान आपलो बरो खेळ दाखोवन हे आमचे चवथे रोजरी कप वेटरन्साचे जिखून घेतलेले आसा. ह्या टोर्नामेंटाक कितले गेमी पार्टिसिपेट जाल्ले? सगळ्यो 16 टिम्स पार्टिसिपेट 16 टिमीन भाग घेतलो आनी आमचे वांगड्यांनी मेंबरांनी बरो हे सदांच टिमीक आपलें काम करून हो शेवटाचो खेळ बरे उमेदीन आमी आयज हो फायनल हे सोंपयले. हांव म्हजी परबी आमचे सगळे वेटरन्स मेंबरांक नेक्स्ट टाइम कंटिन्यू करता तुमी हो टोर्नामेंट म्हजे बाबतींत म्हाका दिसता आमी सदांच कंटिन्यू करून सो दिसता. म्हजो सदांच आसा बराबर काम करपाक. ते म्हजे वांगडी सदांच म्हाका आदार दितात. म्हाका एक सांगशे तुमी इंटरव्यूच केलो ओपन करून आसतना हाचें कारण कितें? ओपन तर करीत जाल्यार कितें जाता एकटो टीम घालता आनी आपली सगळे खंयचे प्लेयर हाडून एक स्ट्रॉंग टीम करता आनी बाकीचे टीम मागीर वीक जाता. तशें आमकां जावपाक नाका आसलें म्हणून आमी हो इंटरव्यूलेज आमच्या मेंबरांनी डिसिजन घेतलें आनी इंटरव्यूलेज हो टोर्नामेंट घडोवन हाडलो. देव बरें करूं. थँक्यू. हांव एंथनी कुलासो प्रेसिडेंट ऑफ रोजरी पॅरिश वेटरन्स आसो.